निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. जुजेची वळख नातलोलो एक नवो राय इजिप्तांत अधिकाराक आयलो. ताणे आपले परजेक म्हळें, पळया, इस्रायेलाचे संततेचो लोक आमच्याकी चड वाडला आनी बलिश्ट जाला. तांची संख्या चडनाशी करूंक आमी तांचे विरोध एक बरो उपाय सोदूंक जाय. झूज बी उठात जाल्यार ती आमच्या दुस्मनासवे एकवटतीत, आमचे विरोध झुजतीत आनी ह्या देशांतले पळून धांवतीत. देखून जडायेची वजी दिवन तांकां दमोवचे खातीर जबरदस्त मुकादमाक तांचे वयर नेमले. अशें तांणी फाराव्याक फितोम आनी रामेस म्हणली कोठारांची शहरां बांदली. पूण जितले चड तांणी तांकां दग दिली तितली चड ती संख्येन वाडली आनी विस्तारली आनी लोकांक इस्रायेलीतांची भिरांत दिसूंक लागली. देखून इजिप्तकारांनी इस्रायेलीतांक निश्ठुरायेन गुलामपणांत लोटून घाली. बरासो वावर तांकां दिवन तांची जिणी कोडसाणेन बराशी केली. मातयेच्या आनी इठ्यांच्या वावरांक तांकां लायली. शेतांतली सर्व जिनसांची कामां तांकां दिली. हे परी इस्रायेलीतांनी कठीण गुलाम वावर करूंक तांणी तांकां बलात्कार केलो. तेन्ना फाराव्यान आपल्या सगळ्या लोकांक आज्ञा दिली, हेब्रेवांक जल्माल्ल्या हर एक चेरक्या भुरग्याक न्हंयत उडया, पूण चेडवा भुरग्यांक वाचोवंक सोडा. देवाचे उतार हे. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयलां म्हूण चिंती नाकात. समाधान न्हय, बागार तालवार हाडूंक आयलां. पुताक आपल्या बापायचेर, धुवेक आपल्या आवयचेर, सुनेक आपले मांयचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयलां. अशें एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले. म्हजे वरन चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. म्हजे वरन चड आपल्या पुताचो वा धुवेचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटायता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता, आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो, आनी नितिवंतांक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लागतलो. आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो फाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता, सतस हांव तुमकां सांगतां, ताचो प्रतिफळ ताका सुखाचो ना. जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक ही शिकोवन दिवन जातस भोंवतणीच्या शहरांनी शिकोवंक आनी प्रसंग करूंक थंयचो भायर सरन गेलो. देवाचे उतार हे.